बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे. सगळे तुमचे सोवे असू. आयज आमी मायदेव सायबिणीची परब व्हडा दोबाच्यान समोरुंकता. ही आमची समोरुंडी अर्थाबरीत करूंक आयच्या सेवा धर्माक आमी विशय विचून काडला. मोग मोगान जियोंक गोराब्याक मोगाचो संतोष. हो विशय आमोरीस लेतिसिया मोगाचो संतोष हे पवित्र सोबेचे शिकवणेचेर आदारलेलो आसा. 2016 वर्सा पाप फ्रांसिसान बिस्माचे परिशोदेन उपरांत गोराबांतल्या मोगाचेर आपली शिकवण आमकां दिल्ली आनी ते शिकवणेचो माथाळो तशेंच सुरवातेची 2 उतरां मोगाचो संतोष हे आपले शिकवणेंत पाप फ्रांसिसान लोक संस्काराच्या आनी गोराब्या वयर भोव मोलाची शिकवण दिल्या. माय मारिया न्हयच आपल्या गोराब्याक पूण आख्ख्या मनशाकुलाक मोगाचो संतोष जाली. गोराब्याच्या मोगांतल्यान वाडोवन त्याच गोराब्यान बाबायत्याचें बी आपले भितर रोयलें आनी तें बरे तरेन वाडून आयज तिका इतलो व्हडलो मान आमी दिता. मोग मोगान जियोंक आमी भागीवतपणाच्या रस्त्यार आमची पावलां मारुया आनी संतोशाच्या उमाल्यांनी ह्या मिसांत वांटो घेवया. आयज खरीत भाशेन आमच्या मायंत देव सायबीण मायचे परबेक आमी एकठांय जाल्या. तिच्या आसऱ्या काल आमी आसां आनी ती जावन आसा आमकां आमच्या जिविताचो बरवसो मोगान जिवंक अदीक आनी अदीक मोगान भरलेली आमी जावंक ती जावन आसा आमकां नमुणो. तिच्याच खाकेन आमकां घालुया आनी तिच्याच पावलांनी अदीक आनी अदीक चलूंक आमकां आदार बाबा कर म्हूण तिचेच लागीं मागुया. सगल्या आमच्या पातकांची तुक्तरण म्हणया. हांव पाते सरपत पैदारा देवा तुमकां बापणेलो म्हजो दुनिया सारून सांगता मनाक सुदोन तोडान सारून वायटा कारणान बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान म्हजो अपराध म्हजो भोव अपराध ताका सोदपाक घेवन सदां सांगपार बरें सगळ्या देवदांक आनी भक्तांक तुमकां बापणेलो म्हजे खातीर आमच्या सरस देवा लागीं ते करात म्हूण प्रार्थना मागता. सरपतबेदार देव आमची काकूत करूं आमची पातकां बक्षून आमकां ससनाच्या जिविताक पावो. Christ,
प्रार्थया मोगाच्या आपणी बाबालो खरीत भाशेन हांव आमच्या करजुयांच्या दर एकल्या कुटुंबा पासत मागता अदीक आनी अदीक ते मोगान भरलेले जावं ह्या वेळार आमचेय कुटुंब सायबीण मायच्याच हातान घालुया. देवा आमच्या स्वर्गींच्या बाबा तुवें भाग्यवंत मारयेचें आंकवारपण फळादीक करून मनशा कुडाक सासणाच्या सुखाचे इनाम दिले. तिचे उद्देशी तुजो पूत जिविताचो रोचणार आमचे मदें आयलो तर तिचे माये मोगाचे विणवणेन दर एका मनशाक जेजू आनी ताचो संतोष मेळो. हे आमी मागता आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो करो देव तुज्या आनी पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससनाक. धर्मदूताच्या इतिहासा वेले वाचप. बावार्थ्यांचो जमो एका काळजाचो आनी एका मनाचो आसलो. आपणा लागीं कितें आसलें तें फकत आपणाचेंच म्हूण कोण समजनासलो कित्याक ताचे लागीं आसलें तितलें बागा दवरतालीं. धर्मदूत व्हडा बोळान सोम्या जेजूच्या पुनर्जिवंतपणाक गवाय दिताले आनी तांकां सगल्यांक व्हड मान आसलो. तांचे मदें कोणाक कांय उणें नासलें. जांचे लागीं भाटां व घरां आसलीं ती विकून तांचे दुडू ती हाडटालीं आनी धर्मदूताच्या पांयाशी दवरतालीं आनी मागीर जण एकल्याक आप आपले गरजे प्रमाणे हे दुडू वांटतालीं. देवाचें उतरें. देवाचें उतर आमच्या कानात सारला ताका आमचो जबाब हे पोरी गावन जातलो. Sogli Buria. Sorves porak tirvasa, tokit lo poro, tatso baibo, bit bedas lolo. Israel chaputa duvari boche, tatso baibo, bit bedas lolo. Arora chaputari boche, tatso baibo, bit bedas lolo. Sorves porachi bokti kotole ari boche, tatso baibo, bit bedas lolo. Sebab Sorves porak dibasa, dokit lo poro, tatso baibo, bit bedas lolo. Sorves porachaus viahatat zoit vele, sorves porachaus viahatat keli, Vorti kortutva, how botsada, how chivotsa stolo, ari sorves porachi kortutva, vorti tolo, sorves porat bakaka slaili, poritska slaili, por borracha tsopkyata reba, Kasodukda. Sebab Sorves porak
Salvador patpiadi sorutilo, tot salocociasor dit Salvador. He sorves pararut scorurala, te polio cabi tot axaleu. Sorves parat codilotiso, sotoshi ariadot poritzalia. Sebab sorves parat dipasar, tokit lo poron, tak sobaibo, bipedas lolo. भाग्योत सुवावाचे पयले चिटी वेले वाचप. प्रितीच्यानो, जो कोण जेजूक अपेक्षीत म्हूण सोत मानता तो देवाचो पूत, आनी जो कोण बापाचो मोग कोत्ता तो ताच्या भुरग्यांचोय मोग कोत्ता. देवाच्या भुरग्यांचो आमी मोग कोत्ता म्हूण हे खण्णे वरवीं आमकां कळून येता की आमी देवाचो मोग कोत्ता आनी ताच्यो आज्ञा पाळटा. कारण देवाचो मोग करूंक म्हणजे ताच्यो आज्ञा पाळूंक आनी ताच्यो आज्ञा जोड न्हय. कित्याक जाका देवान जोडून दिला ताणें संवसाराचेर जैत व्हेलां. संवसाराचेर आमी जैत व्हेलां तें हें आमचो भावार्थ. कोण संवसाराचेर जैत वत्ता जायत, जेजून देवाचो पूत म्हूण सोत मानता तोच. आयला तो जेजू क्रिस्त उदका आनी रोगता वरवीं आपूण आयला म्हूण ताणें दाखयलें. उदकाचे वरवीं न्हय तर उदका आनी रोगता वरवीं. आमी आनी आत्मो हाका गोवाय दिता, कित्याक आत्मो म्हणल्यार सोत. देवाचें उतोरें. उद्गाराक उबी रावया. आमी गायन गायतले हांव B9 page 25. B9 page 25. Sorves por तुमचे सोबे आसून, तुमचे सोबे आसून, जुवामा पोर म्हणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. जेजू पुनर्जीवन जालो ते सांजे म्हणजे सातोड्याच्या पयल्या दिसाक शीस जमलोली आसली थंयची दारां जी देवाच्या भिरांतीन बंद करून दवरलोली. जेजू भितर सरलो आनी तांचे मदीं उबो रावलो. ताणें तांकां म्हणलें, शांती तुमकां. हे म्हणून ताणें तांकां आपले हात आनी आपली कूस दाखयली. सोम्याक पडून शीस कुशाल जाले. नव्यान जेजून तांकां म्हणलें, शांती तुमकां. जसो बापान म्हाका पाठयला तसोच हांव तुमकां पाठयतां. अशें उलोवून ताणें तांचे स्वास सोडलो आनी तांकां म्हणलें,
पवित्र आत्मो घेयात, जांची पातकां तुमी बोगशितात ती तांकां बोगसतली, आनी जांची पातकां तुमी बोगशिना आसात ती तांकां बोगसोची नात. जेजू आयलो तेन्ना 12 मदलो एकलो जवळो म्हणलोलो तोमास तांचे बरोबर नासलो. देखून दुसऱ्या शिसांनी ताका म्हणलें, आमी सोम्याक पळयला. पूण ताणें तांकां म्हणलें, ताच्या हातांचेर हांवें किळ्यांची खुणां पळयल्या शिवाय आनी किळ्यांचे सुवातेर म्हजें बोट घाल्या बगोर आनी म्हजो हात ताजे कुशीन घालिना जायन जाल्यार हांव सोत मानशाक ना. 8 दिसां उपरांत शीस 9 घरांत आसले आनी तांचे बरोबर तोमास. दारां बंद आसतना जेजू भितर सरलो आनी तांचे मदीं उबो रावून ताणें म्हणलें, शांती तुमकां. उपरांत ताणें तोमासाक म्हणलें, तुजें बोट हांगा घाल, हे पळय आसात म्हजे हात, तुजो हात लागीं हाड आनी म्हजे कुशींत घाल. ह्या फुडें आनीक दुबाव दवरूं नाका, पूण बाबाड दवर. तोमासान ताका म्हणलें, जाप दिवन म्हणलें, म्हज्या सोम्या आनी म्हज्या दोनया. जेजून ताका म्हणलें, म्हाका पळयलोय देखून तुवें विस्वास दवरलोय. पळयनासतना विस्वास दवरता ती खरेंच सुभागी. आनीक जायत्यो कोणा जेजून शिसां हुजीर केल्यो त्यो ह्या पुस्तकार बरोवन दवरूंक नात. पूण जेजू म्हणल्यार अभिषेक्त आनी देवाचो पूत म्हूण तुमी विस्वास दवरचे खातीर आनी विस्वास दवरून ताचे वरवीं तांकां जिवीत मेळचे पासत ह्यो वस्तू बरोवन दवरल्यात. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान वाखाणी तुका क्रिस्ता. हॅपी इस्टर टू यू ऑल. हॅपी इस्टर. कित्याक ह्या जेजूच्या पुनर्जीवन जाल्ल्या हे आठवडे सोंपला, 8 दीस सोंपल्यात, पूण हे खुशालकायेन आजून आमी आसा. आनी त्याच खातीर हांव तुमच्या ह्या गांवांत भितर सरलां तेन्ना आनी तुमचे बरोबर मागण्यांत हांव आसा तेन्ना हांव तुमकां ही परबी दिता, परबेची हॅपी इस्टर. आनी तेच बरोबर हॅपी फीस्ट टू यू ऑल. आवय हांव जाणा ब्रेकफास्ट केल ना. हॅपी फीस्ट टू यू ऑल. हय बोल्ल्या कोपेल बोल्लां, भायरूय बोल्लोली आसात, कित्याक ल्हान सुपुल्लें कोपेल. प्रितीच्या बाबा भोंवड्यांदो, ही पवित्र सभा खोर्जुवे ह्या गांवांत आशिल्ली ही पवित्र सभा, खोर्जुवेची पवित्र सभा आयज ह्या दोबाज्यान गेल्ल्या आयताराक ही परब जेजूच्या पुनर्जीवन परब समारंभल्या उपरांत संदी दुसऱ्या आयताराक ही गांवची आस्कारीन मायंड दिवूश आमी म्हणटा हे आंकवार मारीक उलो करून ही परब समारंभ ही संदी मेळ्ळ्या. दर वर्साक मेळटा. आनी हांव नको हे खोर्जुवे रावतल्या कुटुंबांतली बाबा भोंवड्यां सगळीं बरोबर मिसांक आयल्या जाल्यार दिसना गोडे घडचें ना. थोडी आतां येयल्यान सकाळच्या वेळार आनी गोडेक थोडी जाण मागीर येतली 9:30 मिसाक. आयचो विश्वय बाबा भोंवड्यांदो घोराब्याचेर लक्ष घालता, कुटुंबाचेर. आनी त्याच खातीर देवाच्या उतराच्या आदारान जो आमी ल्हानसो नियाळ आमी करता तो आमच्या कुटुंबाक. तुमी हांगा आसात ती आनी मागीर घोडे येतली ती आनी घोडे लागीं येवंक घडोना तेंकांय बी. खोर्जुवे रावतल्या भावा भयणाच्या कुटुंबाक तरी हांवें विचारलें जाल्यार तुमच्या घराचो कुटुंबाचो संतोष कितें? वॉट इज द जेम ऑफ युअर हॅपीनेस, जॉय? तुमचो जबाब कितें जातलो? तुमच्या कुटुंबान तरी खुशालकाय आसा, संतोष आसा जाल्यार ताचें कारण कितें? बरी हॅपी नाय सर म्हाका नो. कारण कितें सांगात. रायट रॉंग ड्यू रिस्पेक्ट. हां
भुरगीं ओके आनी कोण कितें सांगता मोग ओके लांब मोग आनी कितें प्रितीशा बाबा फुड्यान न्हू वेळ चड काडचो न्ही मागीर वाडटा वाडटा सुर्या वयर चलता गरमी जातली वेगवेगळे जबाब ह्या प्रश्नांक खर्जुवें रावतल्या कुटुंबांतली ही सवस्काय संतोष कुशालकाय हें आसप हाचें कारण कितें तरी प्रश्न विचारलो जाल्यार बाबा तुमी सांगता ते भाशेन वेगवेगळे जबाब मेळटले तुमच्या कुटुंबीक जिविता प्रमाणे पूण सगल्यांचो एक जबाब आसूंक जाय फुडें तुमी सांगूंक भियेतात जो थोड्या जाणांनी आतां उदगाल्ला आनी तो म्हणल्यार मोग आमच्या भयणीन भुरगीं म्हणल्यान हातूंतल्यान तें मोगांतल्यान मोग बाबा फुड्यान आनी त्याच खातीर ही परब आयज ह्या ल्हान उतराचेर लक्ष घालूंक आमकां एक सोयेक दिता कोणें आयकूंक ना मोग म्हणल्यार कितें तें आयकलां केन्ना आयकूंक ना कोणें आयकलां न्हू आनी बाबा फुडें मोग म्हणटा तो ह्या संवसारांत आमकां सगळे सुवातेर सगळे भाशांनी सगळ्या कोणशांनी आमकां पळोवंक मेळटा टीव्ही पळयात सोनी आनी कितें मागीर स्टार प्लस ही सिरियलां बाबा फुडें न्हू खंयचे मोग दाखयता कोण मोग दोत्ता कोण मोग सोडटा कोण तितून केंसां करता हें सगळें सिरियलां दिश्टी पडटा तियात्रांत गेलीं जाल्यार बाबा फुडें मोगाचेर बाबा फुडें पडदे आमकां दिश्टी पडटात मोगाचेर नाचलोले आनी हे भाशेन तरी आमी पळयले जाल्यार बाबा तीन उतरां मोग आमी म्हणटा लव ल्हान उतर सादें उतर पूण आख्खें आमचें जिवीत आनी आख्खें आमचें कुटूंब बाबा फुड्यान दवर आनी कुटुंबाचो संतोश ह्या उतराचेर दवरलेलो आसा कशें जियेता आनी हे मोग घेवन आमी कसलें जिवीत जियेता गोरेब्याचें जिवीत आनी हें करता आसतना फुडें वेता आसतना बाबा फुडें हें ओळखून घेवया की आमचे गोराबे आमचें कुटूंब जावन आसात मुळावी शाळा आमी शाळेक वेता वी गो टू स्कूल बट आमी जाणा कुटूंब जावन आसा मुळावी शाळा फर्स्ट स्कूल आमी जाणा आमी घरांतली भायर सरून इगोजीन वेता वो कपेलांत येता पूण ताचे पयलीं म्हजें कपेल जावन आसा मुळावी देव मंदीर माय फॅमिली इज अ स्कूल बेजीक स्कूल फर्स्ट स्कूल एंड माय कुटुंब म्हजो माय फॅमिली इज जावन आसा द फर्स्ट चर्च डोमेस्टीक चर्च आमी म्हणटा आनी त्याच खातीर बाबा फुडें जें आमी कितें करता जें आमी कितें शिकता तें पयलें खंय शिकता घराब्यान आपा जेजू म्हणून थँक्यू म्हणून ABCD म्हणून 1 2 3 बिफोर वी रीच टू द स्कूल आनी बिफोर वी कम टू द चर्च हें कुटुंबान बाबा फुडें शिकोवंक सुरू जाता आनी बाबा फुडें एका कुटुंबान तरी आमचें एक कुटुंब जावन आसा एक मुळावी शाळा आनी मुळावें देव मंदीर जाल्यार मोग कितें तें ओळखूंक आनी मोग जियोंक आनी मोगांक वाडोवंक जाल्यार वीच इज द बेजीक प्लॅटफॉर्म कितें खंय शिकतले आमी घोराब्यान शिकतले आनी खंय शिकूंक जायना घोराब्यान शिकतले सगल्यो वस्तू तरी घोराब्यान तर आमी शिकता जाल्यार हें ल्हान उतर म्हणजे कितें कशें जियोचें कितें करचें हें मोगा विशीं बाबा फुडें हें सगलें घोराब्यान जावंक जाय आनी जाता हातूंत दुबाव ना आनी त्याच खातीर ही गरज ओळखून घेवन की आमचें घोराबें मोगाचें जावंक जाय तेन्ना देवाच्या उतराचेर लक्ष घालून थोड्यो वस्तू आयज बाबा फुडें आयज आमकांच उगडास करुया नथींग न्यू आयज देवाचें उतर कितें आमकां सांगता आनी सांगतले नियाळाक तें आमी नोको अशें न्हू घोडेक आमचे विसर पडला आमचे घोडेक संवसारी जिवीत आमी जियेता आनी घोडेक संवसाराच्यो शिकवण्यो आहात ताका लागून ताजेर घोडेक एक शेणो मांडला तो आमी काडून उडोवंक जाय आयज मागीर देवश हे आंकवार मारेचे मजतीन पयली वस्त बाबा फुडें आनी पयली वस्त हांव 2 वस्तू नियाळात आनी 2 वस्तू सांगून म्हाका आनी 3 वस्तू सांगता जस्ट फॉर सपोर्ट पूण मुखेल 2 वस्तू आयज
जुंय घोराब्यान आमच्या कुटुंबान बाबडीदो मोग आमच्यांनी तो जिवाड करूंक जाता. हे कुटुंबान हो मोग आमी जिवोंक जाता आनी हे मोगांतल्यान मागीर आमी आवय बापूय आमची भुरगीं बाळां जाणटी आसात शेपा शेमाय सगळीं बरोबर हे मोगाचें जिवीत कुटुंबान घोराब्यान जिवंक जाता आनी हो संतोश आमी भोगूंक जाता. वी कॅन एक्सपिरियन्स द जॉय एंड हॅपिनेस. पयली गोश्ट आनी ती दोन गोश्टो हांव सांगूंक सोदता त्यो द टू टेबल्स ऑफ द फॅमिली. दोन मेजां जे कुटुंबान आसूंक जाय आनी तातूंतल्यान बाबा फुड्यान कम्स द लव, एक्सपिरियन्स ऑफ लव एंड देन द हॅपिनेस. लव संतोष आमी म्हणटा, कुटुंबीक संतोष. आनी पयले बाबा फुडें हांव म्हणटलो पयले एक मेज जावन आसा तें म्हणल्यार बाबा फुडें आमचें जेवणाचें मेज. जेवणाचें मेज तरी ना जाल्यार खंयचें एक मेज. एका कुटुंबान हांव भितर सरलो आनी त्या कुटुंबाचें तें घोराब्याचें आदलें घर बाबा फुडें तेमी आख्खें रेन्युवेट करून नवें केलां आपलें घर. आनी वस्तू घरांत नव्यो हाडल्यात गरज ते प्रमाणे. पूण म्हजी नदर पडली मेजाचेर, जेवणाच्या मेजाचेर. आनी हांवें विचारलें आख्खें घर तुमी बदललां, जायत्यो वस्तू गरज आहा ते प्रमाणे बदलल्यात, जेवणाचें मेज आदलें पोन्नें दिसता, कित्याक बदलूंक ना? आनी म्हजो तांचो जबाब कितें जालो जाणाय? कित्याक वी डोंट वॉन्ट टू चेंज or don't want to exchange that table because ताचे सट भोंवतणी मोग आसा. आनी हे बाबा फुड्यान पयल्या वाचपांत आमी भितर सरुया, समजून घेवया. धर्मदूताच्या इतिहासान आमकां पयल्या क्रिस्तांवांची खबर केल्ली आसा. पयले क्रिस्तांव जे जेजूचे समुदायीक जिवीत न्हू बरोबर हे समुदायीक जिवीत जियेताले. आनी पयले वाचप आमकां म्हणटा एका मोनाची आनी एका काळजाची आसली, सगळें भागा आसलें. आयज आमच्या कुटुंबीक जिवीत जियेता आसतना आमच्यांनी म्हणूंक जाता काय वेन 4, 5, 6 पीपल लीड एज अ फॅमिली लायफ आमचें म्हणूंक जाता आमचें मन काळीज सगळें एक आहा काय? सोंपें न्हय तें. कुटुंबान जियेता आसतना घोव आसतलो, ताचें मन वेगळें, ताचें काळीज वेगळें. बायल आसा ताचें मन काळीज वेगळें. भुरगीं आसात तांचें मन आनी काळीज एज पर द मॉडर्न टायम्स. शेपाय आसात घोडे एज पर द जनरेशन गॅप, तांचें मन ताचें काळीज वेगळें. बाबा फुडें म्हणटकूच 5-6 लोक कुटुंबीक आमी जियेता तेन्ना बरोबर जियेता तेन्ना आमची मनां वेगळीं, आमची काळजां वेगळीं जाल्यार हें सगळें बरोबर खंय वीच विल बी द प्लेस टू कम टू टॉक टू डिस्कस एंड देन कम टू द कॉन्सेप्ट ऑफ लव. उलोवया, भासाभास करुया, आमच्या कुटुंबाक कितें बरें पडटलें अशें उलोवप भासाभास करून मनां वेगळीं आशिल्लीं मनां वेगळीं आशिल्लीं काळजां बरोबर एक जातात. मनां एक काळजां एक जातात काळजां आनी सगळें आपणाचें म्हूण ओळखून घेवन बाबडीनो हो मोग आमी जियोंक पावता. दीस कॅन हॅपन ओन्ली इफ यू हॅव समथींग कॉमन वीच इज नोन एज अ टेबल. आहा काय आयज? काल राती तुम्ही बरोबर जेयल्यान? आयज बाबा फुड्यान तुमीच जाणान लेट्स गो फॉर डिनर, लेट्स गो फॉर लंच आउटसायड आनी सगळीं जेवणां बसलो आहाय. माय आहा, पाय आहा, भुरगीं आहाय, कोणी तुज्यो जाणटी आहात. एवरीबडी इज विथ देयर मोबायल्स. नोबडी नो दॅट माय मदर इज देयर, माय फादर इज देयर. मुगे भुरगीं आहाय नो. आनी त्याच खातीर पितीच्या बाबा फुड्यान ह्या पयल्या क्रिस्तांवांची देख घेवया. एका मनाची एका काळजांची जावया, सगळें आपणाचें म्हूण ओळखून घेवया. आनी हें घडोवंक द फर्स्ट टेबल दॅट इज रिक्वायर्ड. पयलें मेज आमकां ती सुवात हें जावन आसा मेज. आनी भोव करून तें जेवणाचें मेज जे आमी बरोबर एक तरी जेवण जेवता आनी उलयता आनी एका मनाची एका काळजाची जावंक आमी वावुरता. आनी हातूंत एक कुटुंबाचो मोग वाडटा आनी संतोष. देर कम्स द हॅपिनेस. दुसरें मेज जावन आसा बाबा फुड्यान दुसरें मेज जावन आसा बाबा फुडें देवाच्या उतराचें मेज. देवाचें मेज, जेजूचें मेज. 2 टेबल्स. हें एक्चुअली पयलें आसूंक जाय पूण हांवें तें दुसरें दवरलां. आनी हें आमकां दुसऱ्या वाचपांतल्यान मेळटा. भाग्यवन जोवांचें पयलें चिटी तें दुसरें वाचप परगट जालां. तें अशें म्हणटा
तूं देवाचो मोग करताय आनी तूं एकामेकाचो कुटुंबान आनी कोणाचो तूं मोग करूंक सोदताय जाल्यार यू हॅव टू ओबे हिम. ताचे आयकूंक ताच्यो आज्ञा पाळूंक जाय. तूं तरी देवाचो मोग करताय म्हूण सांगताय आनी तुज्या जिवितांत तुज्या कुटुंबान तरी तूं देवाच्यो आज्ञा पाळिनाय, तूं तुकाच फटयताय. आनी त्याच खातीर प्रितीच्या बाबा भुरग्यांनो, आयज आमच्या कुटुंबान देवाचे मेज म्हणटात ते मुणगे देवाक मागणें करूंक सायबा तूं पाव म्हणून सगळी कुटुंबाची वांगडी बरोबर एक मागणें तेसाचें मागणें करूंक ही स्वाद आमकां आसा काय, वेळ आसा काय? आनी बाबा भुरग्यांनो, हें तरी घडों ना जाल्यार म्हज्या कुटुंबांत संतोश कसो आसतलो? हाव आय एम एक्सपेक्टिंग टू बी हॅप्पी. म्हज्या कुटुंबांत प्रोस त्रास येता तेन्ना स्टील आय एम स्मायलिंग. हाव इट इज पॉसिबल वेन देर इज नो प्लेस फॉर गॉड. देवाक स्वाद ना तेन्ना. आनी त्याच खातीर पितेच्या बाबा भुरग्यांनो, हें दुसरें मेज जें आमकां गरजेचें तें म्हणल्यार देवाचें मेज, जंय आमी सगळीं बरोबर देवा लागीं उलयता, देवाक वेळ दिता आनी इन रिटर्न वी आर ब्लेस्ड. आमचे घोराबे आमकां आशिर्वादान आमकां भरतात आनी आमकां तुवें संतोश मेळटा. ह्यो दोन वस्तू बाबा भुरग्यांनो आयज नियाळाक आमचे घोराबे खरेंच खुशालकायेचे आनी संतोशाचे जातले जाल्यार ह्यो दोन वस्तू मनान दवरल्या उपरांत आनी 3 सपोर्टीव आमी म्हणटा कॉम्प्लिमेंटरी 3 पॉयंट्स आनी हे 3 मुद्दे जावन आसात देवाच्या उतरांतल्यान. पयले सुवातेर जेन्ना तिसऱ्या वाचपान आतां हांव येता आनी तिसऱ्या वाचपान बाबा भुरग्यांनो आमी पळयता पुनर्जीवन जाल्लो जेजू आपल्या शिसांक कुटुंबाक भेट करूंक येता. सगळे शीस बरोबर आसले हें दाखयता एक कुटुंब. आनी थंय जेजू येता तेन्ना कोण नासलो? कोण नासलो? कोण दुबावलो? त्याच खातीर पितेच्या बाबा भुरग्यांनो, पयली वस्त बी विथ युअर फॅमिली मेंबर. तुजें कुटुंबीक जिवीत जी आसतना तुज्या कुटुंबाक कितें जाय, कितें वेळ दिवंक जाय तो दी. डोंट मिस युअर फॅमिली टायम अँड द फॅमिली एनवायरमेंट. थॉमस बाबा भुरग्यांनो आपल्या शिसां बरोबर ह्या कुटुंबाक नाचलो आनी ही मिस्ड द बेस्ट पार्ट ऑफ इट. थॉमस नासलो देखून बाबा भुरग्यांनो थॉमसाच्या जिवितांत घुसपड भितर सरली. तुज्या कुटुंबांत तुज्या वेळ दी. बी विथ युअर फॅमिली. वी हॅव टायम फॉर एवरीथींग टुडे. वी हॅव टायम फॉर फ्रेंड्स, वी टायम फॉर वर्क, वी हॅव सगळें आमी करता. पूण तुज्या कुटुंबाच्या वांगड्याक तूं आसा काय, वेळ दिता काय? फर्स्ट थिंग. सेकंड थिंग बाबा भुरग्यांनो, तुजें कुटुंबीक जिवीत जियेता आसतना थॉमसा भाशेन दुबाव दवरिनाका. द व्हडल्यांतली व्हडली कीड कुटुंबीक जिवितांत, लग्नी जिवितांत दुबाव दवरिना. थॉमस दुबावलो आनी बाबा भुरग्यांनो ह्या थॉमसाच्या जिवितांत मागीर दुबाव ना. ताणें मागीर भावार्थ दवरलो आनी पुनर्जीवन जेजूक मानून घेतलो. दुसरें बी केअरफूल ऑफ डाउट्स. हे सगळे मुद्दे दोनूय इट्स लिंक टू द बोथ द टेबल्स. दोन्ही मेजांक लागू जातात. आनी तिसरे सुवातेर बाबा भुरग्यांनो आयज हो दुसरो आयतार आमी पाळटा पास्कांचो तो जावन आसा डिवायन मर्सी काकलुतीचो आयतार. कुटुंबीक जिवीत जियेता आसतना आमी चुकतेले. थॉमस चुकलो आनी जेजून ताका बक्षिलो. तुज्या कुटुंबीक जिवीत जियेता आसतना बाबा भुरग्यांनो वयर सकयल जाता आसतना be humble to accept, do humble to say sorry. ल्हान जायात. देवाची काकलूत बाबा भुरग्यांनो एकामेकाक वांटात. आमी तरी चुकता तेन्ना देवाचे काकलुतीक उलो मारता तेन्ना आमी कुटुंबीक जिवीत जियेता आसतना वी हॅव टू लर्न दिस सिंपल वर्ड्स. वन ऑफ देम इज टू से सॉरी. म्हाका बुकोस हांव चुकलो. तर पितेच्या बाबा भुरग्यांनो मायंड द देवश. कोणाची आवय? मायंड द देवस, मदर ऑफ गॉड. जाली आवय जेजूची आनी शेवटी जाली आवय म्हजी आनी तुमची. ही आवय जावन आसा आमची आवय ह्या गांवची आस्कारीन आमच्या कुटुंबाची. सुरवातेक देवाच्या उतराक वय म्हणलें तातूंत मोग आसलो.
जेजूक सांडलेलो ते सोदूंक गेली आपल्या पोती बरोबर, थंय मोग आसलो. जेजू कश्टवलो तेन्ना ती वाट चल्ली, तातूंत मोग आसलो. खुर्सामणी उबी आसली बाबा, मोग आसलो. जेन्ना शीस भियेलाय आनी पळोवन वचूंक सोदताले, शिसा बरोबर ती कुळांत उबी आसली, तांचे बरोबर आसली, तातूंत मोग आसलो. आनी आयज ती मांय दिवश ही आंकवार मरेक हो गांव मांय दिवश म्हूण उगडास करता आनी म्हाकाच उगडास करता, तुकाच उगडास करता. ही आवय ह्या गोंयची आस्कारीन म्हज्या कुटुंबाची, म्हज्या जिविताची आवय. ती मोगान जियेली जाल्यार आयज ती म्हाका देख दिता की आमी कुटुंबाच्या दर एक वांगड्यांनी मोगान जिवंक आनी हो संतोश भोगूंक. नियाळ सोंपोवया बाबा वडीलो. थोडोसो वेळ उगी रावात आनी जस्ट इमॅजिन लास्ट वेन यू हॅड युअर लास्ट मील ऑल टुगेदर ऑन दॅट टेबल. तुमकां चिंतात सगळीं बरोबर मेळून केन्ना मागणें केल्लें ऑन दॅट सेकंड टेबल ऑफ द लॉर्ड, जेजूच्या जेवणाच्या मेजार. कितलो वेळ तूं दिताय तुज्या कुटुंबाक. दुबाव येतात, कितें करता तूं दुबाव येता तेन्ना. वयर सकयल जाता तेन्ना मोग मोयपाच आनी हातूंत काकलूत बोगसणें आसा काय. आमचे गोराबे संतोशाचे मोगाचे गोराबे जावंक मागुया. उबे रावया. सन्मानता देवाक, सरपतवेदार बापाक, सरकारान तुमेच्या रचणाराक आनी जेजू क्रिस्ता बापाच्या एकल्यास्पत्राक आमच्या सुम्याक तो पवित्र आत्म्या बरपी गरबेस मोलो आंकवार बरे तायन सुनमलो हॉस्पला दाताणे को सोसले ताका कुसा सोडलो तमेला ताका निके पिलो तमेल्या मध्या देवलो तिसऱ्या दिसा बुल्यांतलो जिवन जालो सर्गात चडलो सरपतवेदार त्या बापाच्या अस्व्याक बसला थंय तान जिवे आनी मेलेल्यांचे मनसुबे करूंक येतलो. सत्मानता पवित्र आत्म्याक खातली पवित्र भक्ताच्या एका भक्ताचे लक्षणे विचारचण पण शासनाचे जिवीत. आमेन. मोगाच्या भणी बाबानो, अदीक आनी अदीक मोगान बोल्लोलो व्हडलेली जावन आयच्या नियाळ आमकां आदाराचो जाला. आमच्या जिवितान अदीक आनी अदीक मोगाचें स्वयं आमी आमचें करूंक आमकांच जेजूच्या हातान घालया आनी थोडीच मागणी बापाक पारया. पवित्र सभेच्या फुडाऱ्या खातीर पवित्र सभेच्या फुडाऱ्यांनी प्रिती मोगाची आज्ञा आपल्या उतरांनी आनी कोन्यांनी सदांच परगटूंक आनी आमची पवित्र सभा हे जेजून दिलोले नवे आज्ञाचेर बांदलोली जाल्या पुरो म्हूण देवा लागीं मागुया. आमच्या सरकारी कारभाऱ्यांनी समाजांत वचता ती वायटां नोपयत करूंक गरजेची ती पावलां मारूंक आनी हाचे वरवीं आमच्या गोराब्यांतलो कोणूच असल्या वायटाक सांपडना जाल्या पुरो म्हूण देवा लागीं मागुया. मोगान जिवंक आनी आमोरीस लेतेशियाची शिकवण घेवंक आमच्या गोरोब्यांनी एकामेकाचो हुस्को वाडोवंक वचूंक दुसऱ्याच्या गरजांक पावतली आमकां कोर म्हूण आनी अशी समुदायेन आमी सेवा चाकरी करूंक जिवंक आमची फिरगोस उर्बेभरीत समुदायाचो सडसडीत समुदाय जावंक देवा लागीं मागुया. आमोरीस लेतिशिया आनी क्रिस्ती गोराब्यांनी मोगाचो संतोश. आयचे हे परबे वरवीं आमी संतोशान भरून आमच्या गोराब्याचो संतोश वाडोवंक पावल्या पुरो म्हूण देवा लागीं मागुया.
आयज आमी तुजी परब संभ्रमता अदीक आनी अदीक मोगान भरलेली तूं जाली तुज्या जिवितान सगल्या सवे तूं मोगान वागली आनी मोग शिंपडायलो अदीक करून आमकां मोगाचें जावंक तितलें सोंपें जायना तेन्ना तुजोच आदार तूं आमकां दी आनी ही आमची कोरजेची समुदाय मोगाचो फुलेर कोसून परजोडाव हे आमी मागता क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं म्हज्या बाबणादाय म्हज्या तुमच्या बलिदान सरपत बेदार देव बापाक मानतात असलें जाल्यार पुरो म्हूण मागात देवा आमच्या सरपत बेदार बापा बरें तें सगळें तूं सुरू करताय आनी तूंच तें शेवटाक पावयताय भाग्योन देव मातेची दोबाची परब आमी संतोशान संभ्रमता तिचे विणवणेन तुवें सुरू केलां तें कृपेचें काम तूं शेवटाक पावय म्हूण आमी मागता तुज्या प्रतिबोन पुता जेजूचे नवे सर्वेस्पोत तुमचे सवे आसूं आमचे काडसांव बारुया सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया सर्वेस्परा पवित्र बापा सरपतवेदरा आनी ससनांच्या देवा सर्वकाडयान सर्व टायम तुका दिनवासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो भाग्यवंतांक वार मायेचो भक्तीन आमी आयज उगडास करता आनी तिचें दिनवासणीचें गीत गावून तुजी कोणवाडाय आमी वाखाणटा शेकान शेक प्रितमेचेर कितली वर्ती तुजें बिस्मिता सर्व काडी मनशांताय कितली ओप्रेमीत तुजी दयाळाय तुजे ल्हानबीक चाकोन्नीचेर काकुतीन तुवें नदर घाल्ली आनी असो सोडवंडार मनशाकुडाचो तुजो पूत जेजू क्रिस्त आमचो स्वामी तिचे वरवीं आमकां फावो जालो ताचे उद्देशीन देवदूतांचो दलबार संतोशान तुका वाखाणटा सरकार तांचे वाखाणेक आमचे ताडे मेळोवन आनंदान आमी तुजी स्तुती गायता बाबा खरंच पवित्र थोड सगळ्या पवित्रपणाचे जोर
तुझ्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हण आमी मागता जावं ते आमकां आमच्या सुम्यान जेजू क्रिस्ताचे कोड आनी रगत आपलीच कुशेन खोस मरून सोंसोवपेच्या आदी ताणें उठो घेतलो तुका दिनपासून तो म्हणलो तो आपल्या सांग दिलो आनी म्हणलें हो तुमी सुभाष घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पाचे तेच बरे जेवण जातोच ताणें घास घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ते आपल्या सांग दिले आनी म्हणलें तुमी सुमेस घेयात आनी आतलें पियेयात ही म्हज्या रगताची काल्स नव्या आनी सस्नीक कराराचें हें रगत पातकांचें भक्षणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी सुमेस मनशा पासत तें वारवतले हें म्हज्या उगडासाक करात Babaletacho good pogotuya बाबा जेजूच्या मन्नाचा आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणे उगडास करता आनी ह्या जिविताचो उंडवान चडपणेची काल्स तुका समर्पिता तुज्या मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनवासता आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतले आम्हा समजता पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता सभेस्परा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलेली तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर फ्रांसीस आमच्या भाग्यन बाबा फिलिपनेरे आमच्या गोडी बाबा आनी सगळे यात्निकी वर्गां बरोबर तिका प्रतिमुखान पडय पुनर्जीवनपणाचो बरो सुदरून मेल्यांत ते आमच्या भाव भयणांची काकूट कर फाटल्या वर्सा जी कोण आमची भाव भयणां मरून गेल्या सगळ्यांचो आमी उगडास करुया तांकां तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या सुमेस्तान तुजे परसरीत मुखामोर पड्यांक फावो कर आम्हा सुमेस्तांची दया कर म्हण आमी मागता आंकवार मरे देवाचे माय सांगाती तुज्या पती भाग्यन जुसे भाग्यन धर्म दितान स्वरूप काडी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या हाता वरवीं त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगाता त्या जेजूता पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्वोद्वेदार बापा सर्वबंधन आनी भय तो तुका सासणाच्या सासना म्हजो कुटुंब मोगाचो जातलो जाल्यार हांव मोगान बोल्लोलो जावची पयली गरज आसा हांव खंय चुकता जाल्यार आमची चूक ओळखून घेवची गरज आसा अदीक आनी अदीक आमची असोगताय ओळखून एकामेका पासत मागची गरज आसा आमकांच जेजूच्या हातान घालुया आमच्या घराब्याक जेजूच्या हातान घालुया आमच्या भुरग्यांक जेजूच्या हातान घालुया अदीक करून आमच्या परदेसान आसलेल्या भाव भयणांकूय जेजूच्या हातान घालुया आनी सगळे सायबीण मांयचो सांगात आनी सायबीण मांयच्या मोगाची आमी साक्षी जावंक आमकां जेजूचो आदार मागून म्हणुया आमच्या बाबा स्वर्गेच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राय समकाय तुजी कशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपट्टो कराय जाय समका दी
आनी आमी आमचेच कित्याक बक्षयता तशें आमची पावता बस आनी आमकां ताणेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निबार सर्वेस्परा सुरवायटा विज्ञानतली आमकां निबार दया करून ह्या जिवितान सोंसताय आमकां दी सर्गेच्या सुखाक आनी आमच्या सुटवंडरा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी परवशान प्रेगता तर आमकां तुजे उदार काकूते जर पातकांतली सुटय आनी सराकातांतली वाटाय सुम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचे न्हय पण तुजे पवित्र सभेच्या बाबाटाचे दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ जजियत आनी राजवट चलयता ससनांच्या ससनान सुम्याची शांती सदांकाल तुमचे सगळे आसूं एकामेकाक आसल्या तटान शांती दिवया संवसाराचे पाप कटिल्ले आमची काकूट कर हे देवाची शेडी संवसाराचे पाप काडटा ती अदीक आनी अदीक एकामेकाच्या मोगान जिवन आपल्याकूच आमकां संवसाराक दाखोवंक उलो करता ती हे शेडयेक शिवंक आमी फुडें सरतात ती सगळी सुभागी जेजू तुमच्या काळजांनी शिव भितर आमी गायत गायतले Thank you.
सभेस्पद तुमचे सभे आसूं सोदपतवेदार देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आशीर्वाद घालूं वचून या क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा Tuja